The MGP has taken offence at the statements made by Union Minister Nitin Gadkari in his election rallies in North Goa targeting MGP veteran Sudhin Dawlikar. Gadkari has always been seen as close to Sudhin. Here are the details. On Wednesday, Gadkari had appealed to ignore Sudhin Dawlikar and his electioneering as it was not an ideological battle. In Shiroda, his brother and MGP President Deepak Dawlikar are engaged in a neck-and-neck fight with BJP candidate Subhash Shirodkar. Congress candidate Mahadev Naik is also in the fray. हो पक्ष हांगा दवरतले ती ह्या गोंयाची गरज आसा आनी ह्या गोंयचे जनतेक तो जायो म्हणून तो आसा. तो कोणे सांगला म्हणून आसा जावं कोणाच्या पाठिंब्यान आसा असो ना. ह्या गोंयाची जी जनता आसा ते जनतेचे पाठिंबेर हो पक्ष आहा आनी फुडें आसतलो. तेन्ना मोठे मोठे कोण लिडर आसा तेंच्यांनी अशी वक्तव्यां करून लोकां मदीं संभ्रम करच्यो न्हू. ह्या संबंध जे मोगला हद्दपार करा म्हणून जी एक प्रकारची घटना केल्या तेजेर आमी ताचो निशेध करता. आमच्या मोगो पक्षा पक्षी करता आनी जे मोगो पक्षाचे हितचिंतक आसा जे मोगो परिमे आसा त्या सगळ्यांची भावना ही आमी तुमच्या फुडें व्यक्त करता आनी ते भावनेची कदर करून हांव तांकां अशें आव्हान करता विरोधकांक की तेंच्यांनी मोगो पक्षा बद्दल उलयतना मातशें सांबाळ उलयचें. ते इतिहासाची पुनरावृत्ती जरूर परत जातली हें म्हाका नमूद करून दिसता आनी पुन्हा एकदां सांगता अशा प्रकारची वक्तव्यां करच्यो न्हू. कित्याक परत आमकां निशेध करपाचें ना. आमकां आमची भावना आमी परत सांगता. Our video journalist Viraj Kamath from Panji.